तुझ्या पेल्याचो मोग करतलोय आनी तुझ्या दुस्मानांचो द्वेस दवरतलोय अशें सांगलोलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या दुस्मानांचो मोग करात आनी तुमकां पिडापीड दितोल्या पासत मागात. हे पोरी तुमी तुमच्या सुर्गीच्या बापाची भुरगीं जातोल्यात, कित्याक तो आपलो सुर्या वायट तशेंच बऱ्या मनशांचेर उदेसो करता आनी आपलो पावस प्रमाणीक तशेंच खोट्या मनशांचेर घालता. तुमचो मोग करतल्यांचो तुमी मोग करशात जाल्यार कसली तुमकां मजुरी मेळत? दंड वसूलदारूय तशेंच करिनात. आनी तुमच्या बाबा भयणाकूच तुमी सलाम करशात जाल्यार व्हडलेंशें कितें केलें तुमी? ऑन बाबार्ती लेगून अशेंच करतात की ना? म्हणटच जसो तुमचो सर्गीचो बाप सोपून तशींच तुमी सोपून जायात. जेसू क्रिस्ताचे शुभ porto mahane Vacane tuca Christa. मोगाच्या बाबा भणीनो, आयचो विशय आमकां मारये भाशेन देवाच्या आनी एकामेकाच्या बोगसोण्यांत जिवंक आपयता. आनी घडये जायते पावटी ही बोगसोणें म्हणटा तें घडये आमकां खरेंच कितलें आगोड जाता दिवंक आनी घेवंकूय. सिस्टर राणी मारिया ही आमची माद्र भयण गरीब लोकां पासत जायती वावुरताली. पूण तिचो वावर इतलो बरो नेटान जातालो के भाशेन जायतो लोक तिची तोखणाय करतालो आनी ती साद्या मनशांक गरिबां सवें वावुरताली. ती तांकां कशे भाशेन दुडू सेव करचो आनी हे भाशेन सवकास जे व्हडले व्हडले मनी लँडर्स आसले तांच्या हातांतली सुटका तांचेर फुडाराक पातयेवन रावना जावंक अशी ती तांचे पासत बारी वावुरताली. पूण तिचे फाटल्यान जायते वायट मनाचे मनीसूय आसले आनी तिका नाच करूंक येवजिताले. मध्य प्रदेशान काम करता आसतना तिचे सव्यो कावज घडलोलो. सोदांचे भाशेन वावराक वेता आसतना बासीन एका मनशान सामंदर सिंग हाणें कितलेच पावटी तिका सुरयेनी तोपून तिका जिवेशी मारली. आनी 3 दिसां उपरांत ह्या मनशाक दल्लो बोणकुणीन घातलो आनी तो बोणकुणीन आसतना सिस्टर राणी मारिया हाचे भयणांनी हाच्या आवयन वचून ह्या मनशाकूय सांगलें तुका आमी बक्षिलो. सोंपें जालें काय दिसना म्हाका. पूण ह्या कुटुंबाक दिसलें ह्या मनशाक बोगसूचो. अशे तरेन ह्या मनशाक ह्या ओत्मीक सुटका दिवंक. ताची सुटका जाल्या उपरांत हो मनीस बदल्लो आनी ह्या कुटुंबाचो एक घोट वांगडी जालो. आपलें पातोक रोडलो, आपणें बोगसोणें मागलें. पण तिच्या बाबा भणीनो, आमी क्रिस्ती बाबा भयणां
जेजूची नीज पाटलावदारां सर्वेस्परा ओ बापाची सर्गींच्या बापाची भुरगीं आमी अशें आमी आमकांच उद्गारता दादूस जाता पूण आमी आमकांच विचारची गरज जेजून दिल्ली बरी खबर ही आमी सगळींच जियेता आनी ताणें कितें पोरगोड केलां तितलें आमी जियेता ओ आमकां जाय तितलेंच जायते फावटी आमी जायत्यो वस्तू मेजार मांडटा जेवणाच्यो आनी आमी अशें म्हणटा तुका जाय तितलें घे पूण अशें जें जेजून पोरगोटलें तातूंत एक्सेप्शन ना जेजून पोरगोटलां ही बरी खबर हाडल्या ती सगळी बरी खबर स्विकारूंक ती आमच्या काळजान सांबाळूंक आनी हे बरे खबरे पोरमणें जिवंक आनी तातूंतल्यान जायत्यो बऱ्यो खबरेंतल्यान एक बोगसण्याची जेजूची शिकवण ती घडया म्हाका आनी तुका जायते फावटी आगोड जाता जियोवपाक आनी घडये जायते फावटी हे बोगसणें आमी दिवंकूय ना आनी बोगसणें आमी घेवंकूय ना आयच्याच शुभ वर्तमानांत जेजू म्हणटा तुज्या पेल्याचो मोग करतलोय आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेश करतलोय अशें आदीं सांगलोलें आसा पूण हांव तुमकां सांगता जेजू म्हणटा हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात आनी तुमकां पिडापीड दितोल्यां पासत मागात ही नवी शिकवण ही बरी खबर जेजून हाडली आनी हें करूंक ताणें सांगलें तुमी तुमच्या जिवितांत करची गरज आनी अशें तर आमी करिना आमच्या दुस्मानाचो मोग करिना आमकां पिडापीड दितल्या पासत आमी मागिना जाल्यार आमी सर्वेस्परा बापाची भुरगीं जावं नाय कित्याक हें एक गरजेचें देवाच्या बापाची भुरगीं जावंक जे बापाच्या पुतान पोरगोटलें तें आमी जिवितांत जिवंक जायना जाल्यार ह्या जिविताक वर्थूच ना म्हणटच वी कांट बी सिलेक्टीव आमकां जाय त्योच वस्तू पवित्र पुस्तकांतल्यो हांव काडटलों आनी त्योच म्हाका लायतलो आनी उरलां तें कितें आनी देखून जेजू ही आमकां शिकोवन दिता ती असल्यो जायत्यो शिकोवण्यो जेजू दितालो तेन्ना जायते जाणांक तें आगोड लागतालें आनी जायतो लोक खरें म्हणल्यार सोडून गेलो जेजूचो पाटलावदार म्हूण आसली ती सोडून गेली कित्याक Jesus was demanding a transformation. कोरी जिविताची नवसोडणी आनी कोरें क्रिस्तांवपण कोरी क्रिस्ताची पाटलावदार म्हटल्यार जेजून हाडलोली शिकवण आनी बोगसण्याची शिकवण जिवंक तो आमकां आपयता कित्याक जेजू म्हणटा म्हजो बाप कसलेंच अंतर करिना म्हज्या बापा मुखार सगळीं एक सारकें देखून अप्रोच म्हाका आनी तुका हू आर वी आमी कोण गाय मनशा सोबे अंतर करूंक आनी देखून जेजू म्हणटा तुमी तर म्हज्या बापाची भुरगीं जावंक सोदतात जाल्यार ही शिकवण हांवें तुमकां दिल्या ती शिकवण तुमच्या जिवितांत तुमी पाडची गरज ना जाल्यार तुमचे मदें आनी दुसऱ्या मनशा मदें कसलीच अंतर ना आनी बोगसण्या विशीं गजाल करतना जेजून जायते बोगसण्या विशीं शिकवण दिल्या खुर्सार आपूण खूब कळटना बापा तांकां बोगोस एके भाशेन जेजून जाका खुर्सार किडायलोलो तांकां एके भाशेन सुटका दिली तांकां बोगोस कित्याक ते नोकळोत कितें करतात ते बागेवन सेवा म्हणटालो तेन्ना ताका फातरांनी मारलो तेन्ना ह्या म्हज्या पातकाचे तांकां गुन्यांवकार करिनाका हांव तांकां बोगशितां तांणी म्हाका मारल्यात
आमचे बापाय सोबीत प्रार्थोन आमी म्हणटा आनी सोर शेवटी आमी म्हणटा आनी आमची पातकां बोगूस जशी आमी दुसऱ्यांक बक्षिता आमी पयलेंच म्हणटा म्हजी पातकां बोगूस हांवें दुसऱ्यांकूय बोगसूंक हांव राज्य आसूंक जाय आनी बोगशिना त्या वोपारीन जेजू म्हणटा जोरी तर तुमी तुज्या बाबा भयणांक काळजांतावन बोगशिना जाशात जाल्यार म्हजो स्वर्गीचो बापूय तुमकां बोगशिचो ना. सो फॉरगिवनेस बोगसणें जावन आसता एक गरजेचें स्वर्गीचो वैभव बापाचें बोगसणें चागतलें जाल्यार देखून आयच्या पयल्या वाचपान एक चितान जिवोवची गरज. हांव व्हडलो हांव बरो दुसरो वायट दुसरो ल्हान ना. आमी सगळीं बापाचीं मोगाचीं भुरगीं. हांवें कित्याक ताका बोगसूचो हांवें कितें आमी सगळीं चुकता. जो कोण आपुणूच बरो आपूण पातकी न्हू म्हणटा तो व्हडलो पातकी. कित्याक मनीस असोकतायक लागून मनीस चुकता. आयज घडये म्हजें सोबें घडलां फाल्यां दुसरें सोबें घडूं येता. मोगाच्या बाबा भयणीनो हें पळय फॉरगिवनेस बोगसणी दिता तेन्ना इतलें बरें जेन्ना आमी आमचें कुमसार खऱ्या भावार्थान करता आमी देवाताय बोगसणें मागता आनी देव आमकां बोगशिता ही आमकां खात्री आसा. कित्याक याज्ञिकाच्या रुपान जेजू बोगसणें दिता. पूण हें बोगसणें कंप्लीट जावंक जाय. इट कॅनॉट रिमेन इनकम्प्लीट प्रोसेस. देवान तुका बोगशिलो तुवें तुज्या बाबा भयणीक काळजांतान बोगसूंक जाय. खरेपणी त्या वेळार तूं देवाक भास दिता. सो जेन्ना हांव काळजांतान बोगशिता म्हजे वेलो एक व्हडलो भार उणें जाता. हालींच्या वर्सांनी सायकोलॉजी ही जायती रिसर्च करून सांगता दॅट अनफॉरगिवनेस जी कोण एका दुसऱ्यांक बोगशिनात तांच्या जिवितान खरी खुशालकाय ना. दॅट ट्रू जॉय इज नॉट देर. वयल्या वयर खुशालकाय बट डीप डावन काळजाचे खोलायन कितें तरी म्हाका उणें आसा. पूण जेन्ना मनशाक काळजांतान बोगशिता तेन्ना हांव फ्री बर्ड स्वतंत्र मनीस. म्हज्या मनार कांयच पेज ना कसलोच स्ट्रेस ना कसलीच चिंत नात. पूण जेन्ना हांव दुसऱ्यांक बोगशिना हांव कुमसा जावन येयलां पूण हांव बोगसूंक तयार ना. कित्याक हांवें बोगसूचो हें आमचें मनशा कुडाचें चिंतप. आनी अशें आमी करिना जाल्यार ते कुमसाराकूय म्हज्या वर्थ ना. देखून जेजू म्हणटा म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून कोण स्वर्गीच्या राज्यान वेचना. खरें क्रिस्तांवपण म्हणटा ते जेन्ना जेजूची खरी ओळख आमी घेता. ताणें आमकां सांगलां ही म्हजी उतरां न्हय जेजूचींच उतरां. जोरी तर तुमी तुज्या बाबाक आनी भयणीक काळजांतान बोगशिना जाशात जाल्यार म्हजो स्वर्गीचो बापूय तुमकां बोगशिचो ना. म्हणजे हें हांवें परगोटलां तें जिवितान तुमी करिना जाल्यार तुमी म्हज्या बापाचीं भुरगीं जावं नये. तुमी म्हज्या बापाचीं भुरगीं न्हय. तुमी कोणाचीं भुरगीं तें तुमी जाणा. कित्याक तुमी म्हज्या बापान पाठयलोल्या जेजूची ताच्या पुताची परगोटलेलीं उतरां तुमी तर मानून घेनात आनी ताचे पोरमुळे तुमी जेना जाल्यार तुमचे मोदें आनी दुसऱ्या मोदें कसलेंच अंतर ना. वी जस्ट कान बी प्राउड क्रिस्टियन्स. आमच्यान म्हणून हांव क्रिस्तांव सोरी तर हांव क्रिस्ताची शिकवण म्हज्या जिवितान हांव जियेना जाल्यार
कित्याक घेवन भोंवचो आमी तो माथ्यार बारादीक पेज ज्या पेजान त्या भारान हांव चेपतां, कित्याक तें हांव बोगसणें दिवंक फाटीं सोरतां आनी दिना जाल्या उपरांत म्हजेच भितर हांव झुजतां. इट्स नथींग टू बी ट्रेजर्ड अबाउट एंड फिलींग प्राउड दॅट हांव कोणाक बोगसूंक तयार ना. हें देवाक बिलकूल मानना. प्रितीच्या बाबा भयणो, जेजूक लोकांनी कसल्या कसल्या उतरांनी उलयलो आनी सो शेवटी कुर्सार किडायलो. ताका म्हणोंक जाता आमच्यान कारण आसलें, तरी पूण त्या वेळार सगल्यांक बरी देख दिवचे खातीर कुर्सार उमकोळटना पासून बोगसणें दिलें. सोर्गींची माय आपल्या पुता बरोबर ताच्या गोंवडीक वावरान वावर करता आसतना जायतें तिकाय सोंसचें पडलें. तिच्या पुता विशीं लोक जायते उलयताले, तो तकलेन सुटला, तो पिसो, तो कोण, आमचे सारको मनीस. पूण मारयेन कोणाचेंच मनान दवरूंक ना. उदारपणान तांकांय पक्षिलीं एके भाशेन, तांचे घेवन ती बसली ना. देखून स्वतंत्र खुशाल वस्तुरी देवाचो वैभव भोगूंक पावली. आमी सोबीत जुबली उत्सवीक वर्सांत आसा आनी उत्सवीक बरोस सोम्याचेंच 2025 वर्सां भरतात. सोमी आमचे मदें देवून आयलो. कितें करूंक सांगूंक आमकां, तुमी उदारपणान हें बोगसणें दियात आनी घेयात. ह्या उत्सवीक वर्साक जायत्यो वस्तू आमी करतले. हांव तातूंतल्यान एक बरो निर्णय घेवया. हांव बोगसणें दितलो आनी घेतलो मनीस. आनी भाशेन हें उत्सवीक बरोस जुबली सेलेब्रेशन म्हज्या काळजा मनांतल्यान म्हाका दादूसकाय खुशालकाय हाडटलें जावं दी. नाजाल्यार आनी जुबलियरूय काबार जातलें. बाबा भयणो, प्रवचनां करूंक सोंपें, आयकूंकूय सोंपें घोडे दिसत, पूण जिवितान तें वेव्हारान घालूंक आवगड. बट वी हॅव नो चॉयस. द क्वेश्चन हियर इज, वी हॅव नो चॉयस. जेन्ना आमी लग्नाक काजराक वेता आनी केद व्हडली बुफे मांडलेली आसता, आमी जायत्योच वस्तू काडटा, रुचीक त्योच नाका त्यो सोडटा. पूण देवाचें उतर, वी हॅव नो चॉयस. आनी जेजूचींच उतरां, आनी जेजून सांगलां ती उतरां म्हणटा तो एक पासून बदलचें ना. जें हांव आयलां तें सगळेंच तुमी पाळची गरज आसा. आनी सोबीत आमचे बाबा हांवें प्रार्थना करता आसा, आमीच बापाक सांगता, आमकां बोगोस आमची पातकां जशीं आमी दुसऱ्यांक बोगशिता. सो आमी बापा लागीं मागता आनी आमी बोगसूंक तयार ना जाल्यार प्लस आमीच आमकां आडकूड काडटा. आनी जेजूची उतरां सोंपयना परतून सांगूंक सोदता. जरी तर तुमी तुमच्या बाबा भयणांक काळ जाणटान बोगशिना जाशात जाल्यार म्हजो सोर्गीचो बापूय तुमकां बोगशिताना. हो सामांदर सिंग जाणें सिस्टर कितली मारल्या उपरांत ज्या घरच्यांनी ताका बोगशिलो म्हूण ताच्या जिवाक इतलें बरें दिसलें आनी तो खूब जेजूक ताणें अणभवलो. जेजूचो शीस जालो. आपलो अणभव दिता आसतना सांगता, आय कांट बिलीव म्हणटा, म्हज्यान सोत मानूंक जायना की असलीं मनशां आसात जीं उदारपणान बोगशितात. आनी आमची घडी जायती पावटी केस्तांवां, स्मॉल थिंग्स, बट आमी ती वाडवयल्यांत. कुस्कुटां आसलीं पूण व्हडलीं केस्तां केल्यांत आनी त्याच वायटान आमी जियेता. आयज सायबी मांयचो उलो आमकां सोमेस्तां तिचे सारकें जावं, तिची देख घेवन आनी देवाच्याच न्हय पूण बाबा भयणीच्या बोगसणान जेवन खुशाल मनशां जावया. स्वतंत्र मनशां, फ्री बर्ड्स, ज्या वरवीं म्हजें ध्यान मन फकत एकूच, हांव मोगाचो, म्हज्या बापाचो मोगाचो भुरगो जावंक, म्हज्या बापाचें मोगाचें भुरगें जावंक. अशे तरेन आमी खरेंच
लेट्स बी हॅपी पीपल. आनी वती करून ह्या जुबली इयरान, ह्या उत्सवीक वर्सान आमी खरेंच जेजूचे कृपेन वाडोवंक, पवित्र आत्म्याची घोटाय मेळोवंक, आल्तराचेर जिवो जेजू येता ताका शोवन ताची शक्ती बॉल मागून सायबा म्हाका फरेंच आगोड जाता, पूण तूं म्हज्या सांगात आसा न्हू ती म्हाका शक्ती बॉल. इट्स डिफिकल्ट, नॉट इम्पॉसिबल, आनी इट कॅन बिकम इजी जेन्ना आमी देवाचो आदार मागता. आमच्या बळाचेर पातयेवन न्हय, पूण जेजूच्या बळाचेर ताच्या आत्म्याक उलो करून सायबा हें मन म्हाका दी. आनी अशें आमी दिसपोटी मागता न्हू, लॉर्ड चेंज माय हार्ट, म्हाका बॉक्सन दिवपाक घेवपाक असलो क्रिस्तांव कर, जेजूचो पाटलावदार कर. हें तर आमचें बरें मन आसा जाल्यार सगळें ताऱ्यार पडटलें. मारयेचे मजतीन आमकां सगल्यांक देव कृपा, देव देणें मागून घेवया.